तुझी मोहिमा सगळ्या फांत सर्वेस्परा एकल्यास देवा सासना नोमान तुका सर्वेस्परा एकल्यास देवा सासना नोमान तुका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू म्हज्या भाव भयणीनो मिसाची भेट भेटोवंक आमी हांगासर एकठांय जाले हांव तेन्ना आमची पातकां ओळखून घेवन काल्तिकायेन देवाचें बोगसणें मागुया. जेजू तुजें उतर आयकूंक वाचूंक आनी हाडूंक आमी वेळ करूंक ना आनी बार घेवंक ना म्हूण आमी बोगसणें मागता. सोम्या काकूत कोर. जेजू तुज्या उतरा पोरमोणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक ना म्हूण आमी बोगसणें मागता. क्रिस्ता काकूत कोर. जेजू तुजें उतर आमच्या क्रिस्ती आनी ओ क्रिस्ती भाव भयणीक पोरगोटूंक आमी उर्बा दाखोवंक ना म्हूण आमी बोगसणें मागता. सोम्या काकूत कोर. सोरपोदवेदार देव आमची काकूत कोरू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सगल्यो आमच्यो कोरन्यो तुजे कुशे पोरमोणे जायश्यो कोर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या कोरन्यांनी बरोवन वचूं हें आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. हेब्रुआंक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणांनो, सुमूर्त येवच्यो आसल्यो त्या बऱ्या वस्तूंचें खरें रूप न्हय, पूण सावली देखून ती परतून वर्साच्या वर्सा त्योच भेटोवण्यो करूंक लायतात. त्याच पासत देवाची भक्ती करतल्यांक संपूर्णाय दिवंक तिका शक्ती ना, कारण भुसपी एकदां संपून जाले जाल्यार सगळे योद बंद जातले आसले. कित्याक एकदां नितोल जाल्या उपरांत तांकां पातकी अंतस्करणाचो भार आसचो नासलो. पूण परतेंच त्या योजना वरवीं वर्साच्या वर्सा पातकांचो उगडास जाता. कित्याक पाडकुल्याच्या आनी बोकड्यांच्या रोगतान केन्नाच पातकां काडून उडोवंक जायना. संवसारान येताना जेजून अशें म्हणलें, योद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. पातकां पासत होम आनी बोलयो तुका मानूंक ना. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. पुस्तकाच्या कवल्यांचेर म्हजे विशीं बरयलोले आसा त्या प्रमाणे तुजी खुशी करूंक देवा हांव येतां. पयलीं तो अशें म्हणटा, योद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, होम आनी पातका खातीर बोलयो तुका मानूंक ना. आनी तरी आसतना हे सगळ सुमूर्ती प्रमाणे ओमतात. उपरांत तो अशें सांगता, हो पळय हांव येतां, तुजी खुशी करूंक हांव येतां. हे परी पयली बंदोबस्त काडल्या आनी दुसरी स्थापल्या. हेच खोशेच्या धर्मान जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकूच फावटीन योजना जाल्ल्यान
आमकां पवित्रताय मेळ्ळ्या. देवाचे उतोरे. देवाच्या उतराक जबाब दिवया. देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक हांव येता. सगळीं म्हणया, देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक हांव येता. आशोन सोरेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर उणो गायलो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. एक नवें गीत तेणी म्हज्या तोंडान गायलें, आमच्या देवाचें किर्तन. जबाब, देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक हांव येता. योद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. जबाब, देवा म्हज्या तुजी खुशी करूंक हांव येता. सदांच तुजें प्रामाणीकपण व्हडले सोबेन हांवें परगट केला. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणय सोरेस्परा. जबाब, देवा म्हज्या तुजी खोशी करूंक हांव येता. तुजें प्रामाणीकपण म्हज्या काळजान हांवें गुप्ती दवरूंक ना, पूण तुज्या विस्वासीपणाचो आनी सोडवणेचो हांवें प्रचार केला. व्हडली सोबा जमता तेन्ना तुजो मोग आनी विस्वासीपण हांवें लिपोवंक ना. जबाब, देवा म्हज्या तुजी खोशी करूंक हांव येता. उद्गार उबी रावया. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. बापा, सरगार आनी प्रितुमीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता. कित्याक स्वर्गा राज्याचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केलाय. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. Sorvespor तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूची आवय आनी भाव भयण पावून सोरलीं आनी भायर रावून तांणी ताका आपोवंक धाडलो. ताचे भोंवतणी खूब लोक बसुल्लो आसतना असो ताका निरोप दिलो, पळय तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर आसात आनी तुजे कोडे उलोवंक सोदतात. आनी ताणें ताका असो प्रतिपाळ केलो, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपणा भोंवती बसुल्ल्यांचेर नदर भोंवडावन म्हटलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. देवाची खोशी करता तोच म्हजो भाव आनी म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हो शुभ वर्तमानाचो कुडको आमी खूबदां आयकला. मारिया आवय जेजूची जेजूक मेळूंक सोदता आनी त्या खातीर जेजूक हो रेखाद ते धाडटा. तुजी भयण आयल्या, तुजो भाव आयला आनी तुजी आवय आयल्या, तुका मेळूंक सोदता. आनी जेजू आपल्या आवय विशीं एक व्हडलो गूण आमकां शिकयता. जेजू आपल्या आवयक विसर घालिना.
ओ जेजू आपले आवयक उणो मान दिना. जेन्ना जेजून म्हटलें कोण म्हजी आवय, आमकां अजाप दिसतलें. एक पूत असो उलयता, पूण हो जेजू तिचो पूत एक व्हडली क्वॉलिटी शेगूण मारयेचो आपल्या आवयचो सांगता आमकां. आनी हो शेगूण गूण म्हटल्यार मारिये देवाची कुशी कोत्ता. तुमी मारिये भाशेन म्हजी आवय भाशेन तुमी करूंक जाय. तुमच्या जिवितान देवाची कुशी सोदून काडूंक जाय आनी ती कुशी तुमच्या जिवितान मानून घेवन ती पाळूंक जाय. आमी जेजूच्या आवयचो मोग कोत्ता जाल्यार आमी हें शिकुया तिच्या जिवितांतलें. आनी जेजू आमकांय उलो मारता हेच भाशेन देवाची कुशी करूं आमच्या जिवितांत. देखून आमच्या जिवितांत देवाची कुशी सदांच पयल्या जाग्यार आमी दवरूंक जाय. तो देवाची कुशी पाळून आमी देवाक मानतेल्या जेजूची भाव भयणां आमी जावंक पावतल्या. तुकाच बापा सोर म्हजे दिता तुका एकाने, तुका सोमता सोर म्हजे तुजेच ते खाशेले. म्हज्या भाव भयणीनो, मोशें तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानान आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसून जावन आमची दानां मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सास्ताच्या सुखाक आमी पावूं. हे आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बाप्पा तुका दिनवासूंक आनी वाकाणूक आमचो नितीचो कायदो. तूं एकूच देव जिवो आनी खरो. सर्व काळा आदी सासनाच्या सासनाक ओगोम पोरजोळान तूं जियेताय. तूं एकलोच बरो आनी सगळ्या जिविताची जोर. सोर रोचना तुवें रोचलें आनी तुज्या आशिर्वादान भरलें. तुज्या उजवाडाच्या पोरजोळान तूं त्यो दादोशी करताय. देखून हिशोब नासलोलो देवदूतांचो दोळबार दीस रात तुजी सेवा करता आनी तुजी मोहिमा रूप रूप बगून निरंतरी तुका वाखाणटा. तांचे बरोबर आनी सगळे रोचणेच्या नांवान संतोशान आमी तुजो प्रताप गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांव येता तेका जय. ओ सर्गे तुका जय जय. पवित्र बापा तूं बोव व्हडतो आनी सगल्यो तुज्यो कोरन्यो जाणवायेच्यो आनी प्रिती मोगाच्यो म्हूण आमी तुका वाखाणटा. मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रोचलोय आनी तुजी आज्ञा आपल्या रोचणाराची सेवा करून ताणें सर्व रोचणेचेर राजवटकी चलोवच्याक सगळे सृश्टीचेर ताका अधिकार दिलोय. तुजी आज्ञा मोडून ताणें तुजी इश्टागोट ओगडायली. तरी तुवें ताका मोन्नाच्या जाळान सांडूंक नाय. पूण तुका नव्यान सोदून तुजेशी परतून पावच्याक तुजे काकुतीन सगल्यांक तुवें आदार दिलोय. परतून परतून तुवें मनशा कडेन करार केले आनी तुज्या प्रवद्या वरवीं तुजे सोडवणेची वाट पळोवंक तांकां शिकयलें. शेकी पवित्र बाप्पा, संवसाराचो तुवें इतलो मोग केलोय की नेमलेलो काळ भरतोच तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सर्वंडार जावच्याक धाडलोय. पवित्रात्म्या वरवीं ताणें कूड घेतली आनी आंकवार मोरेतान तो जल्मलो. पातोक मात सोडून हेर सगल्यांत आमचे गोतीन तो जियेलो. दुबळ्यांक सोडवणेची, कैद्यांक सुटकेची,
आनी दुखेस्तांक संतोशाची बरी खबर ताणें परगटली. तुजी मांडावळ पुर्ती करूंक ताणें आपकुशीन मरण सोंसलें आनी पुनर्जिवन जावन मरणाचो भस्म केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें. ह्या फुडें आमचे खातीर न्हय, पूण आमचे पासत मरून पुनर्जिवन जाल्लोल्या आपणा खातीर आमी जेवच्याक तुज्या पुतान बापा तुजे तान पवित्र आत्म्यांक पाठयलो. हो पवित्र आत्मो बाबार्थ्यांक ताणें दिल्ले. पयलें व्हडतें देणें संवसारांत आपलें काम सोंपोवन आमा मनशांक सुपुर्नायेन पवित्र करच्याक जेजून ताका धाडलो. देखून बापा सासणीक कोराराची खुणा करून जेजून दवरला तो व्हडतो संस्कार आमी आतां समोरपच्याक तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी पवित्र करूं म्हूण आनी अशें ती आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावं म्हूण आमी मागता. संवसारांत आसलोल्या आपल्याचो ताणें सदांच मोग केलो, पूण पवित्र बाप्पा तुवें ताका मैमेवंत करचो वेळ पावतोच ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरीन ताणें दाका सोऱ्यान बोल्लोली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातली पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक कालसींतलें पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येयसर आमी तुजें मरण परगट्टा. मोगाळ बाप्पा आमचे सोडवणेचो उगडास आमी समरोपता. जेजू मेलो, मेल्ल्या मोदें देंवलो, पुनर्जिवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक चोडला म्हूण आमी परगट्टा. तो वैभवान परतून येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी हाका संवसाराक सोडवण दिता तें बलिदान ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा तुवेंच तुजे पवित्र सोबेक दिल्ले बोलयेचेर तुजी नदर घाल आनी ह्या एकाच उंड्यांत आनी कालसींत वांटो घेतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकेच कुडींत मय पासांत एकठांय आनी तुजे मोहिमेच्या मानाक जेजू सोवें एक जिवी बोली आमी जावंक निर्मी. बापा जांचे खातीर आमी ही भेटवणी करता त्या सोमेस्तांची काकूट कर. भोव करून तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बापाची, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाची, पवित्र सोबेच्या सोमेस गोवळ्या आनी सगळ्या दोर मुणयाऱ्यांची, तशेंच ही भेटवणी करतल्यांची हांगा हाजीर आसलोल्या आनी सगळे तुजे परजेची काकूट कर. तेच परी खऱ्या मनान तुका सोदतल्या सोमेस्तांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. शेकी क्रिस्ताचे शांतीन मरून गेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची दया कर आनी जांचो बाबा तूं एकलोच वळखताय ते सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखान घे. दयाल बापा अंकवार मारी देवाचे माये सांगाती आनी तुज्या दोरदुतां आनी भक्तां बरोबर आमा सोमेस्तांक तुज्या भुरग्यांक सर्गीचें सूख जोडूंक फावो कर. तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणाच्या कुसडेपणांतले सुटलेले
सगळे तुजे रचने बरोबर आमी तुका वाखाणूंक पावूं. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वपातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ईश्वराच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रानूच म्हाका बोलाकी मेळ. आमी सगळीं आत्मो दिला जोण एकल्या. आमी सगळीं ताची देणी वेगवेगळी. आमी सगळीं सगळ्याक रूपणे जेजूचे. आमी सगळीं आमी सगळीं आमी सगळीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या बोव व्हडट्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं. हें आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू चलो मोगा रस्तो आमी दवरया. पेल्याचा